अनिफा प्रोडक्शन्साचो नामनेचो तियात्रिस्ट अनिल चंद्रकांत देवुलकार उर्फ अनिल कुमार संवसाराक अंतरलो. तो 64 वर्सांचो आशिल्लो. ताका शुक्रारा जीएमसीत मरण आयलें. तियात्र मळावेल्या कलाकारांनी ताका आर्गां ओंपल्या. ताच्या मरणाक लागून तियात्र मळाक व्हड लुकसाण जालां अशें तियात्रिस्तांनी सांगलें. 12 मार्च 1951 ह्या दिसा जल्माक आयिल्लो अनिल देवुलकाराक तियात्र मोगी अनिल कुमार म्हूण वळखतात. तो दीस उदेलो, दौलत ही ताची कांय फामाद कोंकणी फिल्मां, तशेंच लक्ष्मण रेखा ह्या हिंदी फिल्मांत ताणें काम केलां. सर्कस ह्या टीव्ही सिरियलांत ताणें काम केलां. काट्यांतले फूल ह्या कोंकणी फिल्मांत गीतकार म्हूण दिल्ल्या योगदाना खातीर ताका राज्य पुरस्कार फावो जाला. फाटल्या कांय दिसा सावन ताचेर जीएमसीन उपचार चलताले. शुक्रारा सकाळीं ताका मरण आयलें. ताच्या फाटल्यान ताची घरकान फातिमा आनी पूत आसा. तियात्रिस्तांनी ताच्या मरणाचेर दुख उक्तायलां. सगळ्यांक हेल्प करीत सगळ्यांक, केन्ना ताणें कोणाकूच ना म्हणूंक ना, आनी देखून आयज ताका सगळो लोक पावलो. ही वॉज अ व्हेरी गूड पर्सन, ऑलवेज हेल्पफूल. नेवर आय वॉज इन नीड ऑफ समथींग टू रायट एन ऑल, आय वूज टू कम टू हीम एन्ड ऑलवेज इज टू गिव्ह मी. तियात्र पालकाचो खोडेकान खांबो अनिल कुमार, अनिल देवुलकर आयज ह्या संवसाराक अंतरलो. आनीक तियात्र पालकाचेर एक व्हड दूख, दुखीचें वातावरण तयार जालां. तियात्रिस्त अनिल कुमाराच्या कुडीचेर शेनवारा दनपारा निमणे संस्कार झाले. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. पर्यटक आनी लोकांच्या सुरक्षे खातीर कळंगूट आनी बागा वाठारांत पुलिसांनी 3 वॉच टॉवर उभारल्यात. ह्या वॉच टॉवराचेर पुलीस 24 वरां आसतले. आतंकवाद आनी हेर गुन्यांवकारी गजालींचेर नदर दवरूंक हे वॉच टॉवर बसयल्यात. हे पयलीं पणजेत 3 वॉच टॉवर घाल्यात. वन हॅज बीन प्लेस्ड ऑन कळंगूट बीच, सेकंड हॅज बीन placed at Baga, and third we have placed it at Tito. Now the primary objective behind putting these watch towers is in view of the recent threat perception and also the coastal security, to have a 24-hour surveillance, because when you look at a vantage point you have a good coverage. So we have started this so as to have a more effective watch over any suspicious activity, like any suspicious person found to be moving or any suspicious activity. So we have taken this initiative to put at strategic locations. We identified few strategic locations and we have accordingly put these watchtowers there. And 2 more are going to be placed at Anjuna now. Itlane khabrachitra hangat sapta. Namaskar. Tumi poyita prudent. You're watching Prudent.